person specified in column 2, Mrs. Reshma Sandeep Bandodkar and Shri Amarnath Raghunath Koyekar are duly elected as a Sarpanch and Deputy Sarpanch of the village panchayat Pilan Marna respectively. सगळ्यांनी देव बरे करू म्हणटा म्हाका पंचायतीन निवडून हाडला म्हणून आनी जी जी कामां आसा ती आमी करून घेतली आनी म्हाज्या गांवच्या लोकांक आनी म्हाज्या सगळ्या पंच मेंबरांक हांव देव बरे करू म्हणटा. आयज पिल्यान पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच म्हणून चार्ज घेतल्या बद्दल सगळ्यांनी ऑपॉर्च्युनिटी मेंबरांनी दिल्या बद्दल सगळ्यांचे पयल्यान चडांत चड देव बरे करू म्हणटा. आनी जी आमची डेव्हलपमेंटाची कामां जी आमी फाटल्या टर्मांक आमची चालू आसली ती आमी फुडें व्हरतले आनी सगळ्यो सरकारी स्किम्स घराघरांत पावोवपाचो आमी परत आमचो प्रयत्न आसतलो. ताका लागून सगळे आमचे पियणचे आमचे सगळे ग्रामस्थ आहा तांकां सगळ्यांक घेवन आमी फुडें हो आमचो एक पियण गांव आहा हेका एक बरें आमी एक दर्जो नांव दिल्लें आहा एक स्टँडर्ड पियणचो आमी एक वयर ठेवलो आहा तो आमी मेंटेन करतले सगळ्यांक वांगडा घेवन ह्या गांवचो आमी उदरगत करतले.